आमची मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताची उदोर कानार बरो जाल्या जिवो गोडो चुरो तशें आमकां जिवीक करच्या आयज देव आमचो उलयतलो कशें आमकां जिवीक करच्या आयज देव आमचो उलयतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सोवे आसूं मोगाळ बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा भाग्यवंत लॉरेन्स हाची परब करता आनी त्याच बरोबर आसुमता सायबिणीच्या मानाक 5वें नोवेन आमी समोर उमताव तर आमी सगल्यांनी देवान आपल्या उदारपणान आमचे खातीर कितें केलां तें नियाळूंक आनी अदीक करून गोरजेवंतां थंय उदार जावंक ह्या मिसांत दांडो मोडो आनी पिसोळें रावतल्या वांगड्यां खातीर आनी आमचेच खातीर करीत भशेन मागुया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवा थंय आनी एकामेका थंय बोगसणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्योन सदांच अंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या पुता सुमिया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया जें सगळें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रक्षसाक्षांचो कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेवंत जावंक पावलो ताचे मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय
आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोल दी. आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. भाग्यवंत पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडे वोंपता तो थोडे लुंवता, आनी जो चोड वोंपता तो चोड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जोन एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग कोत्ता. तर तुमकां सोगलीं देणे उपोत दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटूच दोयाल कोडण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितें आसतलें. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बलांक दिलें. ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखता. जो वोंप्याक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. म्हणुया, दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो कोण सोरेस्पराची भोक्ती कोता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची सोसोत प्रितुमेचेर बोलीस जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संतोश सोदो. जबाब, दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो मनीस दया करून उश्णें दिता, प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो निते खाली. जबाब, दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपलें कालीस गोड दवरता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें गोठ्ठान जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब, दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. सोदोळ हातान तो दुबल्यांक बांदता. ताचें बरेपण तोखतलें सदांकाल. चोड आनी चोड मान ताका मेळटलो. जबाब, दया कोता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves por azul, solves por azul, solves por azul, zui, zui. Solves por azul, solves por azul, solves por azul, zui, zui. सोमी म्हणटा, म्हजो पाटलाव कोता तो कालोखांत चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Solves por azul, solves por azul, solves por azul, zui.
Sorves boratui, sorves boratui, sorves boratui, zui, zui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. जिवांव परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जूय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, देव आमचे थंय उदार, आनी ह्याच उदारपणाक आनी मोगाक लागून तो आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिता. हो तो देव बाबा भयणीनो आपल्या उदारपणान आमकां जिवीत दिता, घरदार दिता, वावर धंदो दिता, भलायकी दिता, कुटुंब दिता, ही सृश्टी आमकां दिता. आनीक दुसऱ्या उतरांनी सगळेंच तो आमकां दिता. पवित्र पुस्तकांत आमी गेल्या जाल्यार बागयोंत जाकोबाचे चिठींत पयल्या वेस्वरांत 17वे वळींत अशीं उतरां आसात. सगळें बरें देणें आनी सगळें सुपून दान वयर सावन येता आनी उजवळाच्या बापासून देंवता. सगळें बरें देणें आनी सगळें सुपून दान वयर तावन येता आनी उजवळाच्या बापासून देंवता. Every good gift and every perfect present comes from heaven. It comes down from God, the creator of the heavenly lights. सगळें बाबा भयणीनो देवाचें, आमी बी देवाचींच. जिवाच्या शिव वर्तमानांत 3ऱ्या वेस्वरांत 27 वळींत अशें मेळटा, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. No one can have anything unless God gives it to him. No one can have anything unless God gives it to him. बाबा भयणीनो, देव दिता तें तोंडार मारी नासतना, तोंड पळय नासतना उपोट मोगान दिता. आनी हाका लागून आमी दिवंक सोदता तेन्ना आमी बी उदार काळजान आपुरबायेन दिवची गरज. तोंड वांकडें करून न्हय, दिवंक सुटना म्हण न्हय, पूण देवान तुका दिला तूंच दी. देवाच्या मनाक आनी ताच्याच संवसाराच्या ओपोजेच्या बरेपणाक. आनी हेंच तें बाबा भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत बागयोन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन 2ऱ्या आबेस्वरांत आमकां सांगता. हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. God loves a cheerful giver
आनी हाका लागून हें वाचप सांगता तुवें दिवंक थारायलां तें अपुरबायेन मोगान उदार काळजान दी. बाबा भणीनो, देवाक दिता वो पेल्याक दिता तें देवाक पावता. आनी हाका लागून आमी जेन्ना दिता वो दुसऱ्यांच्या गरजांनी वांटो घेता तेन्ना आमी जेजूकूच करता. एके भाशेन दुसऱ्याची आमी सेवा करता. आनी हाका लागून आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. देव आमच्या रिणांत रावना. एके वाटेन आमी दिलें जाल्यार दुसरे वाटेन दुपेट दीत रावता. पूण हांव कशें दितां ताचेर तें दल्लोलें आसा. बाबा भणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत परत गेल्या जाल्यार आमकां देवान दिलां तें ओळखून घेवंक आदार मेळटा. आनी थंयसर अशीं उतरां आसात. तुमकां सगलीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां सगलीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. बाबा भणीनो, आमकां विचारची गरज. हांव गोरजे वतांक दितां तेन्ना कसल्या मनान दितां? एक उगडास मनान धरुया. हांव गोरजे वतांक दितां तेन्ना जेजूक दितां. कित्याक मातेवाच्या शिव वर्तमान 25 40 वळ अशें सांगता जेन्ना तुमी हे म्हज्या धाकटुल्यांतल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. वॉट एवर यू डू टू द लिस्ट ऑफ माय ब्रदरन यू डू अनटू मी. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, देवान दिल्लें हांव उदार काळजान अपुरबायेन दितां तेन्ना कोणूय तो जावं तोंड पळयनासतना हांव जेजूक करतां वो जेजूक दितां. ह्या पेल्यांत हांव जेजूक पळयतां. बाबा भणीनो, आमी आमच्या जिवितांत भितर सरची गरज. कोणाक आमी दिवचें? कोणाक आमी दिवचें? पयली वस्त जावन आसा पवित्र सभे खातीर दिवचें. बाबा भणीनो, देवाक पयशांची दानाची गरज ना. पूण जेजून घडलेली पवित्र सभा फुडें वचूंक आमच्या आदाराची, आमच्या तेंकाची, आमच्या सहकाराची गरज. देव मनशां वरवीं ही पवित्र सभा फुडें व्हरता. मनशांच्या आदारान, म्हज्या तुमच्या आदारान आपलें काम देवाच्या राज संवसारांत बांदचें फुडें व्हरता. आनी हाका लागून देव हे वेळार एक घडये म्हज्या तुमच्या कुटुंबाच्या उदारपणाचेर पाती येता. उदारपण म्हणटात तेन्ना बाबा भणीनो, म्हज्या तुज्या कुटुंबांतलीं भुरगीं. बाबा भणीनो, आज आमचें कुटुंब अशीर मोनाचें जाल्यात. आवय बापूय चिंता म्हज्या भुरग्याक पाद्रीपणाक भेटयलो जाल्यार, माद्रीपणाक भेटयलो जाल्यार आपल्याक उणें जातलें म्हूण. हें मन सारकें ना. पयलें देवाक मागीर जगाक. पयलो देव देव दिता. आनी हाका लागून देवा खातीर, ताचे पवित्र सभे खातीर आमी आमच्या भुरग्यांक भेटोवंक, यादनीक जावंक, पाद्री माद्री जावंक राजी जावची गरज. आनी त्या उदारपणाचेर देव उपोट बेसावांक घालता. बाबा भणीनो, सांगलां हांवें, देव आमच्या रिणांत रावना. पूण तुज्या कुटुंबाच्या भुरग्या वरवीं, तुवें भेटयलेल्या भुरग्या वरवीं देवाचें राज फुडें वेता. आनी तुजोच कुटुंब आनी हो संवसार ही पवित्र सभा उपोट बेसांवांनी भरता. आनी हाका लागून आमच्या मनांत गोठ उगडास धरुया. पयलो देव, देवा खातीर, ताचे पवित्र सभे खातीर आमी भेटोवंक तयार जावया. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, पवित्र पुस्तक सांगता गोरजेक सांपळले ताई
तांचे गरजो पाळूंक दियात अशें म्हणटा तेन्ना बाबा भणीनो, इजेस प्रभुतेच्या पुस्तकांत पयल्या वेस्वरांत 17व्या वळींत आमकां अशें मेळटा: प्रोटेक्ट दी ऑप्रेस्ड, दी ऑर्फन्स अँड द विडोज. प्रोटेक्ट दी ऑप्रेस्ड, दी ऑर्फन्स अँड द विडोज. स्ट्रेंजर्स आमी म्हणटा जायते पावटी, हो जुलमांक सांपळलो आसा ताका पाव, ताचे थंय देवाचें आसणें पळय ताका दी. अनाथ भुरगीं, ऑर्फन्स, तांकां माय पाय सोलाशिरो ना, माय पाय तांकां ना, तांकां तांच्या आदाराक पाव. आनीक जांचो घरकार सोंपला, त्यो बायलो आसात तांकां तेंको दी, आदार दी. बाबा भणीनो, आमी अशें करता तेन्ना आमच्या मनांत हाडूंक जाय, घडये हांव दितां नांव मेळूंक, घडये हांव दितां म्हाका ताणें परत दिवंक जाय देखून. हें मन पवित्र पुस्तकाचें न्हय, हें मन तुजें मन. आनी हाका लागून लुकाच्या शिव वर्तमानांत 14व्या वेस्वरांत 12 ते 14 वळींत नदर मारली जाल्यार जेजू अशें सांगता: तूं दोनपारचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टांक, वो भावांक, वो सोयऱ्यांक, वो ग्रेस शेजाऱ्यांक आपय नाका, कित्याक घडये ते तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजो उपकार बाद करतीत. पूण तूं जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक, खोड्यांक, तोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय, तांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना म्हणटोच तूं बागी जातलोय. पूण गुनेस्त पुनर्जिवन जातलें तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली. बाबा भणीनो, हांव तर म्हज्या गोच्च्यांक, इश्टांक, शेजाऱ्यांक, म्हाका बरें करतल्यांक, म्हाका परत दिवंक तांक आसलेल्यांक जेवणाक आपयता जाल्यार म्हाका मजुरी ना. जरी तर हांव जेवण करता तेन्ना कोण दुबळीं आसात, कोडीं आसात, तोंटीं आसात, कुड्डीं आसात, जांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना, तांकां आपयता आनी तांकां वाडटा जेवण खाण, तेन्ना तुका मजुरी आसा. बाबा भणीनो, चिंतुया, आमच्या मनांत नियाळुया, आमी दान दिता तें कसल्या मनान दिता. बाबा भणीनो, मोग, उदारपण थंयसर आसूंक जाय. हांव तो दितां आस धरून काळजान परत मेळपाक ह्या दानांक इनाम ना, ह्या दानांक फळ ना. देखून बाबा भणीनो, आमी दुसरे सुवातेर कोण नाशिल्ल्यान थंय गोरजेवंताक खरें गोरजेक सांपडला तांचे थंय बायबल सांगता ते भाशेन प्रोटेक्ट दी ऑप्रेस्ड, दी ऑर्फन्स अँड द विडोज. हाचे थंय दुबळ्यांतल्या दुबळ्या थंय आमी दयाळ जावया, उदार जावया, आपुरबायेन आत सोडून दिवया, तेन्ना देव बेसांव घालता. आनी शेवटी बाबा भणीनो, सृश्टी ही आमची नेचर आसा, तिचे थंय उदार जावया. आज काल बाबा भणीनो, उदरगतीच्या नांवान ही आमची नेचर आसा तिचें निसणटान करतात. आनी हाका लागून आज संवसारान कितें कितें जाता. द बॅलन्स इज ब्रोकन. द बॅलन्स आसलो नेचरांत तो मोडून उडयला. कातरून झाडां, दोंगर, पयशांच्या आशेक मनशाची आस केन्ना पुरी जायना. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, आमी वावरूंक जाय, आमची नेचर सांबाळूंक, नेचरांताय उदारपण दाखोवंक. सांगतालो हांव, उदरगतीच्या नांवान इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट कितें करतात, कसले कायदे काडटात आनी आपल्याक जाय ते भाशेन निसांठण करतात नेचराचें. बाबा भणीनो, आमी ह्या आधुनीक वर्सांनी पळयलां
द नेचर इज रिवोल्टिंग, नेचर इज ब्लिडींग. आमच्या वायटाक लागून गोळे आमचे फुडारी आमी नेमून दवरल्यात तांच्या आशेक लागून. बाबा भणीनो, ही सृश्टी, ही नेचर देवान घडल्या, मनशांनी घडोवंक ना. जेन्ना हांव ही नेचर हो एनवायरमेंट इबाड कोत्ता तेन्ना देवाची राड वेता. आनीक हाकाच लागून आमी चिंतची गरज. हांवें संवसारांत बरे भाशेन जिवंक हांवें ही नेचर सांबाळूंक जाय, ही सृश्टी सांबाळूंक जाय, हें सैम सांबाळूंक जाय. नाजाल्यार आमीच आमचो फोंड उस्पितांव. बाबा भणीनो, आज उदार मनाची, उदार काळजाची आमी जावंक नियाळटाव तेन्ना पयले सुवातेर आमचें उदारपण पवित्र सभेताय दाखोवया. बाबा भणीनो, अदीक करून आमच्या कुटुंबांतलें उदारपण हांगासर गरजेचें. आमच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं पाद्री माद्री जावंक आमी आवय बापूय उदारपणान मोगान आपुरबायेन तांकां धाडुया. दुसरे सुवातेर गोरजेवंतांक आमचें काळीज मन उक्तें करुया. बाबा भणीनो, गोरजेवंत म्हणटात तेन्ना जीं आस्तिकां आसात तीं न्हय, जांच्यांनी म्हाका परत दिवंक जाता तीं न्हय, जांच्यांनी तुजो उपकार परत बाद करूंक जायना तांकां तूं पाव. आनी तिसरे सुवातेर हे सृश्टीक सांबाळ, तिचे थंय उदार जा. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. आमेन. उबे रावया. बाबार्थान बरोवन थोडी आमची मागणी ह्या वेळार करुया. दर मागण्या उपरांत आमी जबाब करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें आपोवणें देवाच्या उदारपणान फावो जाल्लें उत्तम देणें म्हूण ओळखून घेवंक आनीक आपल्या हातान आसलोले पोरचे थंय उदार जावंक आनीक तांची बरे तरेन सेवा करूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या आनीक भारताच्या सरकारान ह्या कोरोना व्हायरस पिडे समयार आपले पोरचेचें बरेंपण चिंतून आनीक सगळे तरेन पोरचेचे भलायके पासत काळजी घेवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबाच्या वांगड्यान आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या थंय उदार जावंक एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आयती जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. दांडो मोळो आनीक पिसोळें रावतल्या वांगड्याच्या दोंद्यार आनी कुटुंबाचेर आनीक आमचेर देवान आपलें उदारपणान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनीक सगल्यांक भलायकी दिवन कोरोना व्हायरस मेकळी दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगीच रावून आमची मागणी करुया. आमचे फिरकुजेंतले वांगडी जे परदेसांत आसात, जावं थारवार जावं जमनीर, तांकां सगळ्यांक घराकान सांबाळ म्हूण मागुया. जां कांय पिडा कोरोना व्हायरस जाल्ली आसा तांकां बरी कर म्हूण मागुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, ही आमची मागणी आयकून घे. आमी दुसऱ्यां थंय उदार जावंक आनी उदारपणान तुवें आमकां दिल्लें वळखून घेवन तुकाय दिनवाशी जावंक आमकां तो शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
आख्खो संसार तुजो सायबा आमची काळजां तुका जाय कुशीन भोगून दिता तुका आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाखे पवित्रतेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक उबी रावया. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दल्लोली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत मोपलेल्या गोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोगसाक्षाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबां पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सळवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे ही सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लॉरेन्स तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय. आनी अशें तांच्या अस्कोतायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सुपूर्णयेन परजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेन निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून भावार्थाचो घूट परगटुया. Dusza kusarani punurjivapana vorvi duvenam kasuroi somya samsaracha survodana amshi बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरझोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिचे पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दौरम दुतां, सांज जुजे वाज आनी सोर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें मागणें बराबर करुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतलीं आयच्या दिसाक आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांत. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूंक. तुमचेय सवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव भोवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमया कारकां दिवया. हे मिसाचे भेटे खातीर सगळें ताणें आमकां दिलां ताचे खातीर, आमच्याच जिविता खातीर, आमच्याच कुटुंबा खातीर, आमच्या वावर धंद्या खातीर, आमचे भलायके खातीर. ह्या सुमयाक आमच्यांनी खास कोमुनियमाच्या साक्रामेंता वरवीं शेवूंक जायना. ओतमीक पाटेन शेवूंक आमी तयारी करुया आनी बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर. नाणोय म्हाका उदकान कळवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड कोरात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाकाय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी सोशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आमच्या मोगाल बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्योंत लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कोश्टांक आनी आलो पोद्र्यांक उगड आनी ताच्या गोरसांक पावूंक आमचे हातपांय सुडसुडीत कोर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतेल्यांचे होक राखूंक आमकां जागृत कोर. आनी अवकांक पासत कोश्ट मरोन लेगून सोंसूंक आमकां तयार कोर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दिमी घालुया. आसुमता सायबिणीक मागणे. कुडी आत्म्यां सयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुजे सवें घडोवन हाडल्यो. आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली आनी स्वर्गार संवसाराची राणी तुका केली.
मोगाचे माये तुज्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे खातीर तुवें ओपून दिलोय आनी आख्या मनशा कुळाक तारण मेळ्ळलें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज सोंत असलें. मोगाळ माये आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेंत रावतल्यांक परदेसांत वो तारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव. होगेपणान हे वेळार आमचे गरजो आनी मागणी करुया. आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र संस्कारांत रावतल्याचे माये तूं सोमेस्तांचो आलाशिरो. तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर. बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडा सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. आमचें फाल्यां नव्यान आमी भेटयतल्या फाबरिका वाडो आनी प्रायस रावतल्या वांगड्यां खातीर. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगळ्यांक आमकां दूर सांबाळून बेजाव घालगी दुर्गो राब्या संकोशांतली सदां निवार. बेजाव घालगी दुर्गो राब्या संकोशांतली आसून सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे माई आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां. आसून सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे माई आमकां तुज्या दिरान सांबाळ